बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो 2000 वर्सां आदीं म्हज्या आनी तुज्या सडवंदरान तुजे आनी म्हजे सडवणे खातीर समकल्ली ती कुर्साची वाट नियाळूंक आज निमाण्या शुक्रारा आमी हांगासर जमल्या. ही कुर्सा वाट 14 अस्तेसावांनी आमी नियाळतना जेजू सांगाता आमी रावया, ताच्या सांगाता आमी समकुया. ताच्या कुर्साक कान दिवंक न्हय तरी आमचो दिसपडतो कुरीस व्हांवोवंक कुमोक आनी आदार मागया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुवें तुज्या पुताच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा मुखांत आमकां नव्या जिविताचो बरवसो दिला. ह्या कुर्सा वाटे वेळार जेजूचे कश्ट, दूख आनी आटेविटे आमी नियाळ करतना आमचे जिणेचे कश्ट तुका समर्पण दिता. कुटुंब तुवें आमकां दिल्लें एक वर्तें देणें. आज एक कुटुंब जावन जेजूचे कुर्सा वाटेच्या नियाळांत भाग घेतना कुटुंबाचे कश्ट, बेजाराय भावार्थान स्विकार कर जेजू सांगाता समकोवंक आमकां आदार दी म्हणून आयच्या कुर्सा वाटेर आमी मागुया. सांगाता आमी गायन घेवया, देवा दयाळ. पयलेच ते सावन जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. बरेंपण केल्ल्या जेजूक कुर्साचें मरण, बरेंपण जोडिल्ल्या त्या लोकांतावन कुर्साय ताका म्हूण भोग. हें तवळ घडिल्लें, पूण आज कितें घडटा? म्हाका उपकार केल्ल्यांक हांव अनुपकारी जायना? म्हजे गरजेन पावुल्ल्यांक तांचे गरजे वेळार हांव तोंड गुंडयना? अशें कर आतांय हांव जेजूक म्हणजे म्हज्या पेल्याक अनुपकारपण दाखयना? आपल्या मिसां वावरांत सर्वांक बरें करीत गेल्ल्या, सर्वांची पिडा गूण केल्ल्या जेजूक निमाणें फावो जालें कुर्साच्या मरणाचें फर्माण. जेजू सोंसणीक जाता आनी सगळें सोंसून मावन उबो रावता. आमच्या कुटुंबा जिवितांत मोगान जियोंक सोंसणीकाय गरज, सोंसणीकाय सांबाळूंक आमकां कृपा मागया. सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या कागुतामची कर. दुसरेंच ते सावन जेजूच्या कांदार कुरीस दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. म्हाका एक जिणेन कश्ट मेळटात. म्हजी जिणीच एक कुरीस जावंक पावता. तोंडा उतराक हांव ते देवान धाडिल्लें स्विकार करता म्हणटा, पूण नीज जावन हांव ते देव मोगान स्विकार करता. देवाक पुरपुरता आनी एक कश्ट येवंक कोणगी म्हजो विरोधी कारण म्हूण ताका शिरापता. अशें आनी मुखार करिना जावच्याक निचेव करया. कुरीस अकमनाचो आनी लजेचो गुर्त तरी जेजू वरवीं
कुरीस जैत असो आनी बाच्यावेसो गुर्त जाला. जेजू बापाचे कुशेक कल्तीमान घाल कुरीस मोगान स्विकार करता आनी कुर्साची वाट सोलोवंक फुडें सरता. कुटुंबा जिवितांत कश्ट, पिडा, सोलवणी, समस्ये आसतलेच. जेजू परी कश्टांची आनी कुर्साची वाट समकोवंक तो आमकांय आपयता. आमच्या कुटुंबांत दोशचे पिडेचे कुरीस मोगान वावोवंक आदार मागया. सोम्या काकुळतामचीकर. सोम्या काकुतामचीकर. तिसरें स्तेसांव जेजू पयले फावटी कुर्सा पंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवोन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू पडटा तरी उठता आनी परत समकता. पडणे स्वाभावीक. आमी आदलून पडटा, निसरोन पडटा, आचाकीसड आमी पतकान पडटा. हेर पडण्यातावन कशें उठता गे तशेंच पतकातावन उठोन समकोवंक प्रयत्न करया. जेजू सगळोच नित्राणी जावन कालवारेची वाट चलोवन वेताना कुर्सा पंदा पडटा. पूण जेजू निराशी जायना, बागार उठता आनी कुरीस घेवन फुडें चलोवंक मेटांक काडटा. आमचे कुटुंबा जिणेंत तरावाळ तरांच्या कुर्सा पंदा पडोवन आमी कश्टता. कुटुंबाक आदार जावन आसची व्यक्ती अवचीत मरण पावतना, युवजण वायट सवयाक बली जातना कुर्सा पंदा पडिल्लो जेजू उठोन चलोवंक तांकां प्रेरण जावं म्हूण मागया. सोम्या काकुळतामचीकर. सोम्या काकुतामचीकर. चवथें स्तेसांव जेजू आपले दुखेस्त मायेक भेटता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवोन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू ताचे मायेक देखता आनी तांची दिश्ट एक जाता. तीं एकामेकां पळयतात, एकामेकां तांच्या दिश्टीनीच तीं बुजयतात. हांव म्हज्या मायेक म्हणजे म्हज्या वडिलांक देखता, तांच्या उतार प्रायर तांकां सांबाळटा. आमच्या वडिलांक मान दिवंक कुरपा मागया. सिमियावन मोरयेक म्हणलीं उतरां, पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक दारीचे तलवारी परी तुजें काळीज पपसितलें. पूण मोरी देवाचे कुशेक कल्तीमान घालता. आवय देवाचें एक उत्तीम देणें. कुटुंबांत सर भुरग्यांनी आवयचो त्याग आनी वावर वळखून उपकारी मोन दाखोवंक आदार मागुया. सोम्या काकुळतामचीकर. सोम्या काकुतामचीकर. पंचवें स्तेसांव सिरेनाचो सिमांव जेजू कुरीस वावोवंक कुमक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवोन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सिरेनेच्या सिमांक कुरीस वावोवंक बोळ केलें.
हेरांक कुमोग करूंक म्हाका कितले संदर्भ नात? हेरांच्या गरजांक पावोवंक हांव कितलो मुखार? आर्थीक रितीन आनी हेर रितीन घटमूट आशिल्ल्या हांवें हेरांक कुमोग करूंक जाय. आपल्या कुर्साचें वजन चड जातना कोणी नातिल्ल्या जेजूक कुमोग करूंक सिरेन गांवचो सिमांव मुखार सरता. आमचे मदें साबार कुटुंबां दिसाक एक पावटी जेवण नासता कश्टतात आनी भुकेतात. तांकां रावंक सारकें बिडार ना, न्हेसोंक आनी पांघरूंक ना. जर आमकां जेजून ग्रेस्तकायेन बदल्यांत तर ह्या कुटुंबांक आमी कुमोग करया आनी सिरेन असो सिमांव जावंक कुरपा मागया. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुतामची कर. सोवेंस तेसांव वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. वेरोनिकान जेजूचे मुखामोळ पुसल्लें म्हत्वाचें तर तिचें धैर्य मेसवणेचें. म्हाका आनी तुका हेरांक बुजोवंक हेरांच्या दुखांत वांटेली जावंक कितलेशे संदर्भ लाभतात. पूण आमकां वेळ आसा? जेजू म्हणटा, म्हज्या ल्हाना भावांक ह्या भयणींक कितें तुमी केलें म्हाकाच तें तुमी केलें. हेरांक कुमोग करूंक प्रयत्न करया. आपल्या मिसांव वावरांत साबारांची पिडा गूण कर. दुखां पुसून पातकां बोगसून समाधानान तूं वोस म्हणून सर्वांक बरो केल्ल्या जेजूक आज ताचें मुखामोळ पुसूंक कोणी नात. पूण वेरोनिका म्हणली स्त्री मात्र जेजू थंय दयाळ करनी आदारता. कुटुंबांतल्या एका सांद्याच्या वायट संवया वरवीं सगळें कुटुंब काळोखान जियेतना त्या कुटुंबाची भेट कर. तांच्या मुखामोळांत जेजूचें मुखामोळ पळोवन तांकां बुजोवंक कुरपा मागया. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुतामची कर. सातवेंस तेसांव जेजू दुसरे पावटीं कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूच्या कांदार बरादीक कुरीस तो चलता कश्टांची ती वाट. ताची कूड नित्राण जाल्या, ताका बळ सकत ना जाल्या. मनीस पाताक आदारता, परत्यान परत्यान तें आदारता. थोडे पावटी तो कंगाल जाता आनी बरवसो सांडटा. जेजूचें हें दुसरें पडणें कंगाल जाल्ल्या मनशाक धैर्य दिता. निराशेच्या वेळार भरोशान जियोंक कुरपा मागया. बापा, म्हजी न्हय बगार तुजी खुशी जावं म्हूण जेजू कालवारीची कश्टांची वाट समकतना परत परत पडटा. पूण बापान ताका दिल्लें काम संपूर्ण जावचे खातीर तो उठोन चलता. मनशा सायबा वरवीं आमी पाताक आदारताव जाल्ल्यान कुटुंबांत एकामेकाक कोडी काडिनासतना, कुटुंबाचें नांव पाड करिनासतना एकामेकाच्या बरेपणा खातीर आमी मागोवन बरें मोन रस म्हूण मागया.
सोम्या काकुळ तामचीकर, सोम्या काकू तामचीकर. 8 वेस्तान जेरुजल्याच्या ओस्तऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोंडिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू ओगेपणी जेरुजल्याच्या ओस्तऱ्यांचेर नदर मारता आनी आपूण बुजवण घेवचे सुवातेर तांकां बुजवण दिता, तांकां शांती पाटयता. जाणटी आवय बापूय जावन आसात आमची ग्रेसकाय. थोडी मोगान आनी सेवेन तांकां वागयतात, जाल्यार थोडी जिवितान खुरीस जाल्ले परी तांकां कुस्कुटा परी लेखतात. थोडीं जाणां तांकां आजिलान घालतात, ना तर थोडे दीस तांचे एके धुवेगेर वो पुतागेर आनी थोडे दीस दुसरेगेर अशे तरेन तांकां भोंवडायताय. आमी एक दीस जाणटी जातली म्हूण ओळखूंक आमी विसरता. जाणट्या कडल्यान आमकां जायती जानवाय फावो जाता, पूण ती आपणावंक आमी फाटीं रावतात. जेजू मोगाळा जाणट्या आवय बापाय सवें हुस्को आनी प्रिती सेवेचे मोन दाखोवंक आमकां कृपा दी. काकू तामचीकर सोम्या काकुळ तामचीकर. 9 वेस्तान जेजू तिसरे फावट दोनीर पडटा. पोंडिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. तिसरे फावट पडलो म्हूण जेजू बरोसो सोडिना, बगर सोंसणिकायेन उठून फुडली वाट दवरता. आमच्या मोगा पासत आपल्या जिविताचो त्याग करता. आमकां गोंयकारांक सुसेगाद मनीस म्हूण वळखतात. आळसाय आमच्या जिवितांत भितर सरून वेळ येतच पळोवया असले धोरण घेवन आमी जियेता. त्यागी जिवीत कोणाकूच नाका. संवसारी मन त्यागी जिवीत नाकारता. घरान नितळसाण सांबाळूंक लेगीत आमकां त्रास पडटा. ल्हान ल्हान वावर करूंक लेगीत आमी मानाय सोदता. वेळा भायर उपकार मागल्यार आमकां नाका जालोलीं उतरां आयकूंक पडटा. भुरगीं कशीं आवय बापायक आदाराचीं जावंक विसरतात. जेजू मोगाळा आळसाय पयसावन त्यागी जिविताक वेंग मारूंक आमकां तुजो आदार दी. काकू तामचीकर सोम्या काकू तामचीकर. जय तुका सडवंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडवंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. कुर्सा तू जावन आसाय मूळ मोगानी स्वतंत्राचे, प्रकाश घालसर मनशाचे, सदा वाट सोडलेल्याचे. जय तुका सडवंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सडवंदारा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. 10 वेस्तान जेजू विंगलो करतात. पोंडिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू आमचे चिंतून आमकां आपले सडवणे आनी मोगान
नेटावंक आपल्याकूच रितो करूंक तयार जाता. सादेपणान आपली कूड आमचे पासत भेटयता. जायते कुटुंब आयज वयर सरलेले आसात जाल्यार जायते कुटुंब आजून पर्यान गरीबसाणेन जियेतात. थोड्यांक दिसाचें एकूच जेवण फावो जाता जाल्यार थोडीं जाणां एकूय जेवण नासतना न्हिदूंक वेतात. थोड्यांक घोटाळेचें जेवण फावो जायना. असल्यांचे चिंतून तांच्या आदाराक पावोवंक आमी फाटीं सरता. कितलो जेवणाचो आनी उदकाचो इबाड आमी करता. नसायेक आनी व्हडपणाक लागून आडगां करून इसपा भायर वस्तू एकठांवंक आमी भोंवता. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावोवंक विसरता. जेजू मोगाळा, गरजेवंता सवे दयाळ जावंक आमकां तुजी कृपा दी. काकूत आमची कर समया. काकूत आमची कर. 11वें स्थान जेजू खुर्सार खिल्लायतात. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका समया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आमचे कश्ट ल्हव करूंक जेजू आमची पातकां आपल्याचेर घेवन आपूण कश्टावता. आमचे दूख पयसावूंक खिळ्यांची दूख आपूण भोगता. वावर करतल्याक आपलो मुशारो फावो. वावर कर आनी पोट भर अशें म्हणलोलें आमी जायते फावट आयकलां. वावराचें म्हत्व आयज उणें जायत आसा. ल्हान वावर करून सुबेज दुडू एकठांवंक आमी सोदता. इगर्जेचो वावर आसा तेन्ना आमचो पाठिंबो दिवन हात बोट घालूंक आमी आंग काडटा. वावरा उदेशी आमची कूड घोट मूट उरता म्हूण आमी विसरता. थोडे फावट आमच्या वावराच्या जाग्यार लेगीत आपालिपा खेळून कूस मारता. कुटुंबांत आमचो खाजगी वावर लेगीत करूंक आमी चुकता. जेजू मोगाळा, वावराचें म्हत्व ओळखूंक वावर करूंक आमकां तुजो आदार दी. काकूत आमची कर समया. काकूत आमची कर. 12वें स्थान जेजू खुर्सार मरता. पोर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका समया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. बाप्पा, तांकां बोगोस असलीं उतरां उद्गारून जेजू आमची सोडवण करूंक खुर्सार आपलो प्राण सोडटा. आपल्या रक्ता उदेशी आमची पातकां पुसून काडटा. शिंकोंक आमकां सगल्यांक गरजेचें. जायतीं जाण शिंकोंक म्हत्व दिवन मन लावन शिंकतात जाल्यार थोडीं शिंकोंक एक बार म्हूण समजून मन दुसऱ्या वस्तूंनी गूल करतात. समाजान नदर मारल्यार एक गरीब भुरगो शिंकपांत हुशार आसून लेगीत ताका फुडलें शिंकप करूंक सहयोग फावो जायना. पूण एक ग्रेस शिंकपांत अस्कोत आसून लेगीत दुडवां उदेशी ओणीत आदारून उंचलें शिकण घेवपाचो सहयोग आपूण घेता. थोडे फावट शिकवण्याच्या व्हडपणान वडिलांचें सांगणें आदलें म्हूण समजून आतांच्या काळार तांच्या अनुभवाक लेगीत मान दिनात. जेजू मोगाळा, शिकणा उदेशी समाजान बरेपण शिंपडावंक आमकां कृपा दी.
काकूत आमची कर समया. काकूत आमची कर. मोज्या देवा, मोज्या देवा, कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका. हांव एक किडो, हांव न्हय मनीस, सर्वांनी कांटाळसो. तेरावे स्थान. जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात. पोरणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजून मनीस स्वयं घेवन देवाचे रचनेची सेवा चाकरी केली आनी सगळ्यांची काळजां जिंकून घेतली. आपल्या आसण्या उदेशी दुसऱ्यांचे दूख ल्हव केले. आमच्या कुटुंबान एक वांगडी वायट जिवीत जियेता तेन्ना लोक कुटुंबाकूय वायट नदरेन पळयता. भुरगीं मस्तेपण करता तेन्ना आवय बापायचें काळीज रडटा. कुटुंबाचो वांगडी मरता तेन्ना एकसुरपण भितर सरता. वावर निरफळ वेता तेन्ना निराशीपण भोगतात. असल्यांक आमच्या आसण्या उदेशी आमच्या आदारा वरवीं बुजवण दिवंक आमी जायते पावट विसरता. तांचे दूख ती भोगतली अशें चिंतून जायते पावटी आमी उगीच रावता. जायते पावटी पोरण्यांनी न्हय बगर उतरांनी आमी चुरचुरे दाखयता. जेजू मोगाडा, आमचे दूख तुज्या आदारान सोसूंक आनी दुसऱ्यांच्या दुखांत वांटो घेवंक आमकां तुजो आदार दी. काकूत आमची कर सोम्या. काकूत आमची कर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडान निकी पितात. पोरणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बागेवन कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजून आपल्या बापायच्या कार्याक स्विकारून ताचे कुशे प्रमाणे ते श्राद्धी पावयले आनी बापाची महिमा आमकां उक्ती केली. आपले आख्खे जिवीत आमच्या पासत वंपले. ग्रेस्तकाय गरजेची पूण ग्रेस्तकायेची आशा मात वायट. आयज ग्रेस्तकायेक लागून भाव भयणां एकामेकाक वळखनात. एकामेकाचो जीव लेगीत काडटात. भाटां बेसांक खावं उलयनासतना लेगीत रावतात. दीस आनी रात ग्रेस्तकायेक कशी आपणावची हातूंत तांचें मन गूल आसता. ग्रेस्तकायेक लागून काळजां मनाची शांती लेगीत तांकां आसना. वेता थंयसर कसलोय आदार मागल्यार आमकां कसलो फायदो मेळटलो हाचेर तांचें लक्ष. जेजू मोगाळा, संवसारी मन नाकारून आत्मीक ग्रेस्तकायेचेर अदीक लक्ष दवरूंक आमकां तुजो आदार दी. काकूत आमची कर सोम्या. काकूत आमची कर. शेवटाचे मागणे. सर्गींच्या बापा, आमच्या जिवितान येतल्या कुसांचेर आमी नियाळ केला. तुज्या पुता जेजूचे कश्ट नियाळून ताची देख घेवन आमच्या कुर्सांक वेंग मारूंक
आनी सर्गींची वाट धरूंक आमकां जण एकल्याक तुजे कुरपेन बोर. निराशीपण पयसावून कश्टांतल्यान सोडवण फावो जाता म्हूण वळखूंक आमकां तुजो आदार दी. दर दिसा आमच्या जिवितांत येतले दूख आमचे कश्ट मोगान सोसूंक आनी थारोनाची वाट चलोवंक आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पाप साहेबाच्या इंतसांग. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पदकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सरेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तरामध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मय बाप्पाक आनी पुत्रा आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी तसो आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. तुझ्या हातांची प्राण मोजो, तूच मोजो आसरो. जिणेत मोजे तुझे विडे, ना शांती ना बोरवोसो. तुझ्या हातांची प्राण मोजो, तूच मोजो आसरो. जिणेत मोजे तुझे विडे, ना शांती ना बोरवोसो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिवीत आसो. तारोक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवण येसो. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.